एकाच दिसात 3 वेगवेगळ्या जाग्यांचेर उजो लागिल्ल्याच्यो घडणुको उत्तर गोंयांतल्यान मुखार येता। माहिती मेळिल्ले प्रमाण परवरी आशिल्ल्या घरान ह्या रेस्टॉरंटाक फांतोडे पाऱ्यार उजो लागून पुराय रेस्टॉरंट जळून खाक जाले। एकादोपणे मुद्दम उजो लायिल्लो आसूं येता असो दुबाव मालकांनी उक्तायला। ह्या उज्यान 25 लाखां परस चड नुकसाण जाल्ल्याचो अंदाज आसा। दरम्यान दुसऱ्या घटनेन नायकावाडो कलंगूट वाठारांत एका अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगेच्या सेकंड फ्लोरार आशिल्ल्या स्टोरूमाक उजो लागून सुमार 8 लाखांचें नुकसाण जाला। नेमको उजो कसो लागलो ह्या फाटलें कारण अजून स्पश्ट जाल्लें ना। घटनेची म्हायती मेळटाच म्हापसा अग्निशामक दलाच्या जवानांनी घटनास्थळार धांव घेवन उज्याचेर नियंत्रण हाडलें। तर तिसऱ्या घटनेत खोर्ले म्हापसा हांगासर एका घराक उजो लागलो। शॉर्ट सर्किटाक लागून खंय तरी उजो लागिल्ल्याचो अंदाज आसा। ह्या उज्यान सुमार लाखभराचें नुकसाण जालां। मात सुदैवान तीनूय घटनांनी जिवीतहानी वा कोणाक दुखापत जाली ना। प्रमोद भाई, आम्ही पहिलं तुमच्या घरा कितें आतां उजो लागला, एक्झॅक्ट कितें जाल्लें, कितें कसो उजो पेटलो? घरा येयलो बाजारांसून, इतकें आमची लायट गेली म्हणून ते भुरगे धांवत येयले वयर उजो पेटला म्हणून। तर आमी मागीर दार उगडले पळय जाल्यार हांगा व्हडलो उजो पेटला। ते टाकी लागीं अशें म्हणून बरें पडलें। तेंच्यांनी 4 भुरगे येयले हेंचे मदतीक, तेंच्यांनी उदीक मारून उजो पालयलो। 1 लाख सुमार लुकसाण जातलें। ओके, कितें स्टोरूम घराचें? हे घराचो आमचो टेरस रे, आमी फक्त थोडे अभ्यासाक बी केन्ना बसता। अच्छा, पेपर वचून बुकां बी वचून बसता। कितल्यांक पेटलो उजो? हो आतां जातले पावण तास। कितें शॉर्ट सर्किट जालें? म्हाका दिसता डावट मारता शॉर्ट सर्किटूच आसतलें। शॉर्ट सर्किट जालें। आनी कितें नुकसान सद्या जालां तुमचें? ते म्हणजे एक टीव्ही गेलो, ते बाकीचे स्टँड, कॅरम, हारशे फुटले इतके, आनी थोडी बुकां आमची पिड्यार जाल्ली। ओके, कोणाक अशें मनशाक ह्युमन इंजरीज अशें कांय ना न्हू? ते लोकांनी येवन मातशें हें केलें, उदक पालयलें म्हणून उदक पालयलें। ओके, म्हापसा फायर टीम आतां येयलेली। लॉस कितलो म्हटलं कमीत कमी? लॉस कमीत कमी अबावट 1 लाख सुमार जातलो सगळें जाल्यार। 1 लाख। तुमचें नांव? करपे, प्रमोद करपे। प्रमोद करपे। खंय पडटा एरिया ही खोर्ले नियर सारस्वत हायस्कूल, तेलंग नगर। ओके, आतां खोर्ले घराक उजो पेटला, कितें अपडेट कितें? अपडेट म्हटल्यार हांगा आमकां कॉल आयले 11:27 आमी तुरंत भायर सरले। आमकां कॉल आयले की घराक उजो लागलो म्हणून। आमी तुरंत आयले हांगा। पळयता जाल्यार आमकां वाटेक येता आसतना चड ऑब्स्ट्रक्शन मेळ्ळें। गाडी रस्तो मातसो अरुंद आसलो आनी अरुंद आसल्या कारणान गाडये बी ते वाटेर आशिल्ले। सो सगळ्या लोकांनी आमकां बरी हेल्प केली मातशी सायडीक काडपाक। तरी पावले आमी, इन टायम पावले। तेचे वयर आमी उदक ऑपरेशन आमचें फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें। फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट करता म्हटल्यार आमी तेंच्यांनी पयलीं मातशें उदक मारलेलें तेंच्या पायपान घरांसून। सो ते कंट्रोल केल्लो तेंच्यांनी तसो उजो, पूण जे कितें आसलें आनी बारीक बारीक ते सगळें आमी क्लियर केलें। तेची एक टीव्ही आनी टेबल वगैरे अशें मातशें व्हॅल्युएबल सामान जें कितें आशिल्लें ओल्ड एंटीक आसलें एक सादारण लाखभर तेजें लुकसाण जालें। आमचे फायर फायटर्स आमचो सिद्धेश शेट, BR पाळणी, भगवान पाळणी आनी गावस, गिरीश गावस ह्या भुरग्यांनी बरें काम केलें आनी तो उजो पालयलो। सो उजो कसो पेटलो? कितें घर तें? घर तें तेंचें फूल घर तें। वयरतून तो स्टोराक तेंचे उजो लागलो। स्टोर जो आसलो तेंचें प्रिंटींग कितें तरी चलता तेंचें सामान दवरपाचें सामान दवरता तेंचें तें आहलें तेंचें ते लॉस हें जालें। SIRचे कितें तरी फॉर्मां आशिल्लीं ती तेची जळ्ळी। आनी तो उजो लागलो कारण एक शॉर्ट सर्कीट आसूं शकता किंवा खंय देवाक तेंचे खंय उजो हे बी लायल्लो आसलो। आनी टीव्ही एक जळ्ळ्या तेंची। टीव्ही एक जळ्ळ्या तेंची। ओके सर, आतां वाट मेळना सारकी येवपाक बिवपाक, कितें आतां सांगूंक मेळना शकता? म्हटल्यार हे आतां तुमी पळयता हांगा गाडये रस्त्यारूच पार्क केल्ले आसा। एक्चुली हे पर्सनल कोणाचे गाडी आसा तेंच्यांनी आपआपले कंपाउंडान जावं खंय तरी शेड करून तेंच्यांनी ते दवरपाक जाय, जेणे करून हो रस्तो तसो बरो व्हडलो आसा। रस्त्यान आमची गाडी इजी येवपाक शकता। आतां आमकां त्रास जाला ते पळय, ते गाडी थंय परतुपाक आमकां चान्स ना। आमची गाडी आतां रिटर्न येयला पळय, रिटर्न रिवर्सानूच आमी आतां येता। सो आमकां गाडी उदक आसा पळय भितर तें बी खाली करून आमकां काडची पडटा गाडी। सो हेचेर मातशें लक्ष दवरपाक जाय लोकांनी आनी कन्सर्न म्युनिसिपालिटी एरिया आसल्या कारणान तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवचें, जेणे करून फायराक, पुलिसेक आनी एम्बुलन्सीक आमी फर्स्ट प्रिफरन्स दिवपाक जाय। वाट करून दिवंक जाय खंय वयतलो जाल्यार पॉयंटार। येस सर। सायनाथ, तुमी कावन्सिलर आतां हांगासरले, आमी पळयलां की एका घराक हांगासर उजो लागलेलो आसा, कितें सांगूंक सोदता हेजें?
आयज सडन एक वॉट्सॅपाचेर हेचेर फेसबुकाचेर न्यूज पळोवपाक मेळ्ळी की खोल्लेन खंय तरी उजो लागला. म्हणजे परत न्यूजी सगळ्यो येयल्यो, खंयच्यो परवरची येयली आनी खंयची येयली, आनी आयज धक्कूर ही दिसली. सो अचानक विचार केलो की खोल्ले थंय मेन्शन करूंक नासले खंयचें नांव तें. सो हांवें फोनाफोनी करून विचार केलो, जे कळ्ळें की उत्कर्श करपे जो आमचो बरो मित्र आसा तेच्या घरान उजो लागलो म्हणून. आनी हांवें अचानक समतो हांव भेट घेतली हांगासर. जाल्यार पळोवपाक गेलो जाल्यार तेचो रूम, तितून म्हाका दिसता टीव्ही, इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स तेंचे आसा, बुक्स जे हांगासर दिसून येता, आनी कपडे, म्हणजे जवळ जवळ मेन इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स म्हणून येता ते शॉर्ट सर्किटान कितें तरी म्हाका दिसता उजो लागलेलो आसा. तरी आतां कितलें लुकसाण आसा कितें आसा तें तांकां खबर आसतलें. पण एक कर्तव्य आनी एक म्हजो मित्र उत्कर्श करपे तेच्या खातीर हांवें हांगासर भेट घेतलेली आसा. सो तेंचे कडल्यान बाकीची डिटेल्स जी आसा ती तुमकां मेळटली. म्हाका दिसता शॉर्ट सर्कीट जावन खुबशें नुकसानूय तेंचें जाल्लेलें आसा. सायनाथ बाबा, आता आमी पळयलां की जेन्ना हांगासर येताना जी एक्सेस रोड्स आसा सो खंय ना खंय आमकां एनक्रोचमेंट केल्लो दिसण्याक येता. जास्त प्रमाणात दोनूय सायडीन गाडयो सगळे कडेन लागता. फायर टिमीक येवपाक खूब त्रास जालो. परत रिटर्न व्हरताना सुद्दां तांकां रिवर्सान व्हरची पडली, कित्याक स्ट्रेट रस्त्यान व्हरूंक मेळनासलें. सो हेचेर कशे तरेन पळयता, कित्याक एमर्जन्सी जर अशें केन्ना कितें घडटा पळय त्या टायमार लोकांच्यो गाडयो रोड सायड पार्क केल्ल्यो आसता. फक्त खोल्लेनूच न्हू, म्हापसा वाठारांनी पळयल्यार जास्त प्रमाणात रोड सायड गाडयो पार्क करतात आनी त्यो आख्खो दीस थंय गाडयो आसतात. सो हेचेर मातशें एक्सेस फ्री करपा खातीर. मेन म्हणजे हो इन्सिडंट जाता तो केन्ना घडोन जायना, तो एक्सिडेंटल जाता. आनी तेन्ना एक इमर्जन्सीची गरज आसता. मेन म्हणजे असल्या टायमार फायराची गरज आसता. तेन्ना हांगासर आमी पळयतात कॉलेजीचे भुरगे ज्यो गाडयो लायता तेच्या खातीर तुमकां मे बी एक्सेस आसूं शकता, म्हणजे वाट कमी जाता. पण ते सकाळी लायता दनपार पर्यंत वयता. आनी थोड्यांचे आसा ते रेजिडेन्शियल आसता. सो तांकां एक रिक्वेस्ट आमी करतले आमच्या तरेन जाता तितले की जाता तितले वाट आहा ती वचपाक, म्हणजे लायनीर जर रावन मदीं एक वाट बरी मेळटा जाल्यार तो पर्यंत जावची. कारण इमर्जन्सी केन्ना कोणाक येत हें सांगूं शकना. त्या खातीर सगळ्यांक एकमेकांक, कारण हांगासरले आमचे जे लोक आसा सगळे जाण म्हापशेकार म्हणयता किंवा खोल्लेकार म्हणयता ते एकमेकांक जुडोन आहा, म्हणजे एकमेकां वांगडा सहमतीन आसतात सगळे जाण. सो कसलो आमकां प्रॉब्लम येवचो ना. येस. नमस्कार, परत एक लेटस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सद्याक हांव पावलेलो आसा. आतां आमी पावल्या खोर्ले हांगासर जे सरस्वत स्कूल आसा थंयसर आमी पावलेले आसा. इन्फॉर्मेशन आतांच आमकां मेळ्ळें की प्रमोद करपे म्हणून जे आसात हेंचें हें घर आसा आनी हेंच्या घराच्या एका रुमाक जो आसा हो उजो पेटलेलो आसा. आमी जेन्ना तेंचे कडल्यान जाणून घेतलें जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की उजो पेटला पळय एक्झॅक्ट कारण तेचें एक टायम शॉर्ट सर्कीट जावं शकता. आनी तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान कशा तरेन तेंचे घराचें जे रुमान जे सामान आसलें तेचें नुकसान जाल्लें दिसण्याक येयलेलें आसा. म्हापसा फायरीक कळटा, म्हापसा फायर टीम हांगासर घटनास्थळी पावली. लोकलांक कळयलें हांगासर की तेंच्या घराचो जो रूम आसा ते रुमांतल्यान धुंवर येता म्हणून लोक मदतीक येयले. तेंच्यानी आपल्या तरेन हो उदक मारून उजो पालयलेलो आसा. म्हापसा फायर टीम पावलेली आसात. घराचे जे रुमान जे सामान आसलें तेचे भरपूरशें नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलेलें आसा. फायरी कडल्यान कळलो की आमकां कमीत कमी एप्रॉक्सिमेट 1 लाखा मेरेन तेंचें नुकसान जाल्लें आसा. पूण कोणाक हेतून ह्युमन इंजरीज म्हणटा ती जावंक ना. उजो पेटपाचें एक्झॅक्ट कारण की एक टायम शॉर्ट सर्कीट जाला आसतलें अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां फायरी कडल्यान मेवता आनी घराचे जे ओनर आसा तेंच्या कडल्यान मेवता. फॅनाक उजो पेटला. तेंची एक टीव्ही आसली टेबलार, ती टीव्ही तेंची उलपाल्या. इलेक्ट्रिकल जे सामान लायटीचे आसा बोर्ड्स वगैरे ते सगळे उलपोन गेल्ले आसा. ह्या वाटेन जर तुमी पळयत जाल्यार तेंचे विंडोचे ग्लास आसात ते सगळे ग्लास तेंचे उजो लागला तेका, ते फुटोन गेल्ले आसा. टेबलाक उजो पेटला. व कांय तेंचे जे किमती सामान बुक्स आसले तेंचे ओल्ड एंटीक जे बुक्स आसले ते वाचताले हांगसर बसून ते तेंचे उजन पेटोवन सगळे जळोन गेल्ले आसा. व कांय तेंचे बारीक बारीक जे डॉक्युमेंट जे आसात इम्पॉर्टन्स ते तेंचे उलपाल्ले आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी जे करपे जे ओनर आसा प्रमोद करपे आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. पूण इतली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की कमीत कमी 1 लाखा मेरेन तेंचें नुकसान सद्याक जाल्लें आसा आनी हो उजो पेटला तेचें कारण म्हणजे शॉर्ट सर्कीट जावं शकता. सो पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी तेंच्याच कडल्यान जाणून घेवया हेचेर. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी खोर्ले हांगासर एका घराच्या रुमाक जो उजो पेटला तेच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.